आम्ही आज धड्यार सावडे पंचायतीत सावडे मतदारसंघात एक क्रिमेटोरियमाचे कडेन वचपाचो रस्तो जो पळय आसा त्या रस्त्याचे फावंडेशन स्टोन घालपाक आमी हजर आसा हांगा. ती आज पळय जो पळय हांव पळय हांगा आसा पळय न्ही खंयच्या पोजिशनाचें आसूं ह्या लोकांचे तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य आनी आशिर्वादानूच हें पॉसिबल आसा. पूण म्हाका एक खूब उमेद तुमकां सांगता हांव ह्या आमच्या नागनाथ बेताळाच्या चरणा कडेन बरे पद्धतीचें काम करपाक मेळ्ळें. आनी त्याच प्रमाणे धड्यार म्हणून सांगता खुबशीं कामां जीं पळय आसा पळय न्ही त्या शशिकांताचें प्रपोजल पंचायतीचे मार्फत जावं सगळें करता आसतना आयच्या दिसभराक तुमकां सांगता हांव सादारण आमी आज 12 कामाचें आमी उद्घाटन आनी हें करता. आमी कितें स्टार्टिंगूय करता. आमी आतां काले आमी 4 कामाचें केलें न्हू 4 कामाचें केलें. हांगाय आतां एक 8 काम आसा तें हें पयलीं काम आसा. थोडोसो वेळ जालो तेजे बद्दल दिलगिरी शशिकांतान व्यक्त केलीच. पूण हांव सांगता ती कशें जाणा काल्या ह्या सुवर्णान आमची प्रचंड प्रमाणांत कामां केल्या. ताका ती प्रत्येक कडेन गेल्ले कडेन त्या लोकांनी कितें केलें आडोवन धरून तें कितें हें कर भोवमान कर आनी कितें कर ना म्हणप शक्य ना. त्या खातीर थोडोसो तुमकां उशीर जालो आनी एक वरभर जरी तर उशीर जालो. आमी आतां कितें करया हे सगळें कामाचें हें करया उद्घाटन करया थोड्याचें स्टार्ट करया आनी मागीर एक कार्यक्रम आमी कितें एक कडेन कार्यक्रम करया आनी सगळी म्हायती दिवया. पूण हांगा ही म्हायती दिवप खूब गरजेची आसलेली. शशिकांतान सांगलें तशें ती मसणी आमकां कंप्लीट करपा जाय. म्हाका दिसता सावड्डे पंचायतीक एक 2-3 मसणीचें आमी काम करपाचें आमकां संदी मेळ्ळ्या आनी बरे भाशेन तें काम जाल्लें आसा. The voice for Coin.